Prince Bab, Ata Sodhya, what are the main problems that tiat is facing in Goa as chair tepa? Amka ata soundak lagan problem hota. After 10 o'clock kur paktiya to very difficult. I see. Anek I feel sarkaran amcheru mashe lakshi dur pak jay because we are creating job. Tiatr industry has been standing on their own feet. Very successfully too. Tepa sin tepa. Yes, amin sarkar lagi magon amka job di manon. We are creating job. Subsidy na kaina kaina. Kaina, but we are creating jobs. Sarkaran amka support kurum jay because amin tancho pay amin komi kela. Na dalar amche sogle kalakar tanka muntala ale sarkar amka job di. Kitle kalakaran kitle tiatri sasele sumar. More than 2000 tari kalakar astele. Je swatachya payacha rupya asa. So I feel sarkar an amka jata title soluti diupar. Ata pay. आमका पणजे तियात करपाक हॉल ना वास्को तियात करपाक हॉल ना म्हापशां तर ते आमचे हनुमान थिएटरान तयार बंद केले करपाचे कित्याक लोकांचे चुरचूर येते गोरमेंत रावंक जायना आनी लोकूय येवपाक सोदिना ते भशेन आमकां जर तर हॉलां ना जाल्यार आमी तियात करतले कितें आनी मागीर म्हणटात की ते आमचे तियात्र सगळे भायर वयता भायर गेल्या त्या तरी आपल्या पोटाक लागून गेल्या आनी आपलो संवसार केलो आतां आमी हिंगा गोंया आसा दोतोर आमकां आमचो संसार करूंक मेळूंक जाय गोंयांत रावून आनी कितें फायदो तियात्र अकॅडमी स्पेसिफिकली तांच्यांनी कितें करूंक जाता टू प्रमोट तियात्र आउटसायड गोवा तियात्र अकॅडमी वील नॉट इंटरफियर इन दीस कित्याक तियात्र अकॅडमी इज वन ऑफ द तांकां सबसिडी येता ती फ्रॉम गव्हर्मेंटाचे तुमचें एक्सपेक्टेशन तांचे थिंगा कितें एक्झॅक्टली नो आदे इश्यूज कितें करूंक जाता तांच्यांनी तियात्र अकॅडमीन आतां तांच्यान एक रिक्वेस्ट करपाक जाता गव्हर्मेंटाक की आमकां मातशी सुटका दिवची कित्याक सी साऊंड पोल्युशन केन्ना जाता हाय डेसिबल्स आमच्या साऊंडाक तर फ्यू डेसिबल्स चड करून इंडोरूय आसता इंडोर ना आनी आमचे कितले जाता दोन